याज्ञिकांकियों का थितना आम्ही गीत गायतले A2 पेज नंबर 1 सगळी उभी राहूया. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोना एकाच कासा तुझी मुखारा मी येता एकाच मोना एकाच कासा तुझी मुखारा मी येता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस हांव येता. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयलां. सँड्रा गॉन्साल्विसान आपल्या कुटुंबा पासत ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागता. तशेंच हे मीस आमी भेटयता सगल्या हांगासर हाजीर आसलेल्या लोकां खातीर जीं कोण आयच्या ह्या खुर्साच्या दिसा मागूंक येतात हांगासर. सगल्यांचे आमचे कुटुंब बापाचे आदीन करुया. आयज जीं कोण आपलो वाडदीस समारंभतात, आमची भयण इलेन वाज आयज आपलो वाडदीस समारंभता, ताचेर ताच्या कुटुंबाचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. जीं कोण आपलो काजराचो दीस मनयतात आयच्या दिसा तांचेय पासत आमी मागता. आनी सगळी आमची खासगी गरजो खुर्सा मोळीं दवरुया. सगळीं आमची इंतेसांवां बापा मुखार खालतीकायेन हे मिसाचे भेटेंत उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी खुर्साचो दीस हो आमी समारंभता आनी आयच्या दिसा खेरीत भाशेन खुर्साचेर नदर मारून जेजूच्या कोश्टांचेर आमचे दोळे लावन आमी आमचे कोश्ट जेजू मुखार उबारूंक आयज आमकां आपोवणें. सगळे आमचे कोश्ट ह्या जेजू मुखार दवरल्यार आनी जेजू मुखार जेजूच्या कोश्टा मुखार ते कंपेर केल्यार आमचे कोश्ट कांयच न्हू कशें आमकां दिसतलें. आनी आमच्या कोश्टांनी हो आमचो जेजू आमकां आपयता आपणाशी येवंक. कम टू मी ऑल हू आर वियरी and tired, those who are laboring in any kind of pain, come to me, I will give you rest. हांव तुमकां समाधान करतलों. अशें जेजूची उतरां आमच्या कानार आमच्या काळजार सादोवया. आनी जेजूचें रूपणें पळोवन ताचे कोश्ट पळोवन आमच्या कोश्टांक खांद मारुया आनी बापाचे आदीन आमचें जिवीत करूंक वावरुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आमच्या जिवितांतले कोश्ट, आमच्या जिवितांतले खुरीस तांकां खांद मारचे सुवातेर घोडे आमी देवाक शेणल्या. आमच्या कोश्टांनी जेजू आमकां आमच्या सांगाता आसा म्हूण घोडे आमी उगडास दवरूंक ना. देवा लागीं बोगसणे मागुया. काळजांतावन दूख दवरतल्या बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्या
तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारून तुज्या पुताक जमनीतावन उबारचो आनी ताणें खुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण गणीत जाणवायन आनी मोगान तूं वेतारायले. हो गूट ओळखून तुजो प्रेमीत मोग आमी वाखाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस सोड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून वर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. त्याच आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. आगेव प्रवद्याच्या पुस्तकाची सुरवात. डॅरियस राजाच्या दुसऱ्या वर्सा 6व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा आगेव प्रवादिया उदेशी शेल्तियेलाच्या पुताक जोरोबाबेलाक, जुदाच्या ओदिपोतीक आनी महायाज्ञिका जोसुएक, जहूज जादकाच्या पुताक सर्वेस्पराचें उतर अशें पावलें. दोलबारांचो सर्वेस्पर अशें सांगता. हो लोक म्हणटा, सर्वेस्पराचें मंदीर नव्यान बांदूंक आजून वेळ पावूंक ना. आनी आगेव प्रवाद्या उदेशी सर्वेस्पराचें उतर अशें पावलें. ह्या घराचें गठण जाल्लें आसतना तुमी बऱ्या बऱ्या घरांनी रावपाचो वेळ हो. तर आतां दोलबारांचो सर्वेस्पर अशें सांगता, तुमचें सवें कितें कात घडलां तें चीत दिवन पळयात. तुमी खूब वोंपलें पूण भोव थोडें लुंवलें. तुमी जेवतात तरी तुमचें पोट सारकें बरो ना. तुमी पियेतात पूण केन्नाच दादोशी जायनात. तुमी न्हेसतात, पांगुरतात पूण तुमकां ऊब मेळ्ळो ना. वावराडी आपली जोड पिंजलोले पिसवेंत घालतात. तुमचें जिवीत कशें कात चल्लां ताचेर बारीकसाणीन नदर मारात. म्हणटच आतां दोंगरार वचून लांकडां हाडात आनी मंदीर नव्यान बांदात. तेन्ना ते म्हाका मानवतले आनी थंय म्हाका मोहिमा मेळटली. उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतोरें. देवाची वडुपकार. आमचो जबाब आपले पोरजेचो सर्वेस्परान मोग केलो. म्हणुया, आपले पोरजेचो सर्वेस्परान मोग केलो. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेंत गणगणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रोचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगूं दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पूत धुवो आनंदान उलासूं. जबाब
आपले पोरजेचो सर्वेस्परान मोग केलो. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करून घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवंक, कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. जबाब: आपले पोरजेचो सर्वेस्परान मोग केलो. आपणाक मेळ्ळोल्या जोयतान भोक्त सोंतूस बरीत जावं आनी कुशालकायेचे उलास सोडून देवा मुखार सोरपटून ताची स्तुती करूं, ताच्या ओंठांचेर आसूं देवाची वाखाणणी. हातून ताच्या भोगतांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक. जबाब: आपले पोरजेचो सर्वेस्परान मोग केलो. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. जेजू म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. हेरोद उपराजा घडटालें तितलेंय आयकून घुस्पलो, कित्याक कांय जाणां जुआंव मेल्ल्यांतलो जिवून जाला अशें म्हणत, दुसरी एलिच्या नव्यान दिश्टी पडला म्हणत, तरी हेर आदल्यांतलो कोण एक प्रवादी जिवो जाला अशें म्हणत. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो, जुआंव ताचें शीस हांवें तर खापलें. जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां तो कोण तर? आनी ताका खाशा पळोवंक तो आशेतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमच्या जिवितान आमी चूक आदारता, जेन्ना कसलेय तरी वायट आमी आदारता, तेन्ना उपरांत आमकां खूब दूख भोगता. थोडे फावटी आमी फ्रस्ट्रेट जाता. जें कितें आमी वायट केलां ताचें गिल्ट आमकां खाता भितरल्यान. आनी असले परिस्थितीन जेन्ना आमी निराशी जाता, फ्रस्ट्रेट जाता, कितें करचें तें कळना आमकां, असले परिस्थितीन आमी देवाक सोदूंक गरजेचें. देवाक सोदून ताचेशी बोगसणें मागूंक गरजेचें. आयज आमी पळयता हेरोद उपराजा ताणें कसलें पातक आदारलोलें? जुआंवाचें शीस कापलोलें. ही हॅड बिहेडेड जॉन द बॅप्टिस्ट. आनी हें ताका खातालें भितरल्यान. ही कूड नॉट बेर दीस गिल्ट. आनी तो रिकवर जावंकूच ना पूर्णपणी. आनी तेन्ना तो आयकता जेजू व्हड व्हड विजमितां कोत्ता, तो मिलाग्री कोत्ता, तो उलोवप कोत्ता, ताचें उलोवप एकदम काळजाक लागता. आनी हो कोण जो इतली ओचोऱ्यां कोत्ता तो जाणा जावंक सोदतालो. आनी राजा जायते फावटी आपल्या मुगदोमांक आपोवंक वा आपल्या कोण राजकारबाऱ्यांक आपोवंक विचारतात, कोण आयला तो फामाद मनीस? आनी होय राजा विचारता आनी ताका जबाब दितात. कोण म्हणटात तो तुवें मारलोलो तो जुआंव बावतिस्त राजा,
तोच येवन पोतून जिवंत जाला. थोडे जाण म्हणूंक लागले प्रवाद्यांतलो कोण जिवंत जाला. थोडे म्हणूंक लागले एलिजा परत आयला. एलिजा जाका स्वर्गार डायरेक्ट व्हेलोलो तो परत आयला. तर अशे परी जेन्ना हो ह्या राजाचे सगळे हे राजकारबारी ताका अशें सुचयतात, हो राजा आपूण पळोवंक सोदतालो. ताच्या फ्रस्ट्रेशनान, ताच्या ह्या सगळ्या दुखान, ह्या ताच्या गिल्टान तो सोदूंक सोदता हो जेजू कोण तो. ही वॉन्ट्स टू नो हू इज. आनी हो हेरोद तर जेजूक सोदता. आमी आमच्या कोश्टांनी देवाक हो जेजूक सोदूंक फावो न्हय. जेन्ना आमच्या जिवितान आमी चुकी आदात्ता, जेन्ना आमी दुखी जाता, निराशी जाता, आमी ह्या हेरोद राजा भाशेन जेजूक सोदूंक गरज. वी नीड टू गो इन सर्च ऑफ हू दिस जीसस इज, हू कॅन वर्क वंडर्स इन आवर लायफ. होच तो जेजू जो खुर्सार मेलो. हो जेजू जाचे कोश्ट आमी आयज समोर उमता आयच्या दिसा. आनी ह्या जेजूच्या कोश्टांनी वांटो घेवन आमी आमच्या कोश्टांक खांद मारून जेजूक सोदूंक गरज. कित्याक होच जेजू जो कालवार दोंगरार हो खुरीस घेवन चडलो, आमच्या कोश्टांक, आमच्या पातकांक लागून ताणें कोश्ट सोंसले. हो जेजू आमकां कुरपा दितलो आमचे कोश्ट सोसूंक, आमकां बळ दितलो आमच्या कोश्टांचेर जोयत व्हरूंक, आनी ताच्या पुनर्जिवनपणाचेर बोरवांसो धरून आमी आमचें जिवीत जियोंक गरजेचें. आयचें पयलें वाचप, हागाय प्रवादी आमकां सांगता की हो देव जाका ही पोरजां त्या देवाक शिणटाली, हो देव जाका ही पोरजां ताचे अगेन्स्ट पयस गेली, वो ताचे अगेन्स्ट उलोवन, वो ताची कमांडमेंट्स पाळी नासतना पयस गेल्ली, ही पोरजां जेन्ना जुल्मशायेन गेल्ली बाबिलोनियेक, पयले आसिरियेक, उपरांत बाबिलोनियेक, आनी आयज जें वाचप आमी आयकलां हातून ही पोरजां परत येता. देवाचे कुरपेन, देवाचे मोजोतीन, देवाचे काकलुतीन ही पोरजां परत येता. तांकां परत आपल्या गांवघरा येवंक मेवता. पूण पयली वस्त तांच्या मनान कितें येता? कितें येता तांच्या मनान? पयली वस्त परत येतात ती आतां. आमी आतां खूंय आमकां किडनॅप करून व्हेल्यांत. इमॅजीन करात, किडनॅप करून व्हेल्यांत तुमकां, आनी जायत्या म्हयन्यांनी तुमकां परत येवंक मेळना. पयलीं घरा पावले उपरांत तुमी कितें कोत्तलींत? कितें कोत्तलींत? चिंतात, नियाळ करात. वॉट वील आय डू? हांव देवाक वाकाणटलो, वो हांव जें कितें घरांत आसा तें पळयतलो, कितें आसा, कहें आसा, सगलें भांगार बा काबडान दवरलेलें तें आहा, सगलें जें कितें ज्वेलरी दवरलेलें, पयशे दवरलेले अमक्या कोनशान, अमक्या पॉकेटान दवरलेले ते आसात, टीव्ही बा सगलें आसा, गाडी बा चोरूंक ना न्हू कोणें, हें सगलें आमी पळयतलीं. आनी अशेंच आयच्या ह्या वाचपान ही पोरजां अशेंच कोत्ता. दे वॉन्ट टू सेटल इन लायफ. परत सेटल जावंक सोदतात तीं आपल्या गांव घरा. आनी हो देव तांकां सांगता ह्या प्रवाद्या उदेशी, सेटल जावचे पयलीं तुमी दिनवाशी रावंक गरज. हो देव जाणें तुमकां सोडयला, परत हाडला तुमच्या गांव घरा, जाका तुमची काकलूत दिसली, ह्या देवाक तुमी विसरल्यात? होच प्रश्न आमकांय विचारता आयज हो प्रवादी, आमचो देव, आमचो जेजू क्रिस्त. कितलीं विजमितां आमच्या जिवितान आमी अणभवता, कितल्यो मिलाग्री. आमी तर हांगासर बसोन आसात, हें जावन आसा एक खुणा देवाच्या मोगाची. आमी आयच्या दिसा सकाळीं जिवी आसाव जाल्यार हें जावन आसा एक व्हड मिलाग. जायत्या लोकांक घोडे आयची सकाळ पळोवंक मेळूंक ना. दे डायड इन देयर स्लीप. पूण आमकां जेजून जिवी दवरलें, आमकां देवान ताका बोजूंक, ताका नमस्कार करूंक हांगासर हाडल्यात. ही जावन आसा एक व्हड मिलाग. आनी ही तर मिलाग आमी ओळखून घेयनाव जाल्यार आमी ह्या पोरजे भाशेन जिवितान जें कितें करूंक जाय ताचेर लक्ष घालून देवाक कुशीन दवरता. असली पोरजां आमी जावची न्हय. जेजू क्रिस्ताच्या मरणा जिवनपणा वरवीं आमी वांटो घेता ताच्या कोश्टान, ताच्या पुनर्जिवनपणान, आनी आमी देवाची आपणायलोली भुरगीं जावंक पावता. तर जेन्ना आमी देवाची भुरगीं, आमी अशे परी आमच्या बापाक सोडूंक जायना. आमच्या बापाक आमी आमच्या जिवितान पयलो वयलो जागो दिवंक जाय.
तेन्नाच हेर सगळे वाटेन आमी सेटल जातले. Instead of taking tension that we will not get settled, we must bother about settling God in our life, and God will settle everything else in our life. भाऊ भयणीनो, आमी तर आमच्या जिवितान सेटल जावंक सोदता, पयलीं देवाक आमच्या जिवितान जागो दिवया. ह्या जेजूक जो आमचे खातीर मेलो ताका आमच्या जिवितान जागो दिवया. ह्या कुर्सार उमकळटल्या जेजूचेर नदर मारून ताका आमच्या जिविताचो माज करुया. आनी तेतना हो जेजू आमकां जिवितान सगलें बरेपणां सगल्या बेसांवांनी आमकां भरतलो. हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना, जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळ करतना आमचे सगळे कोश्ट जेजूचे आदीन करुया. Let us offer all our sufferings into Jesus' mighty hands. आनी हो जेजू आमकां कुरपा दितलो आमच्या कोश्टांचेर जोईत व्हरूंक. हो जेजू आमकां कुरपा दितलो देवाची आपणायलोली भुरगीं जावंक. अशें जावं. दान तयारीच्या वेळार आमी गीत गायतले. C15 पेज नंबर 34. Sabam sounding जीविताचो मोगान केले पेटोनेचो बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जीवित मोगता बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जीवित मोगता बापाक समोर पिले जीवित ताच्या उतरार बांदून हाडू इस्पितोळे जेजू वरवीं आत्म्याचे मोल आमचेर देंवता. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकांचें बोगसोणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतलीं आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्ब काळी आनी सोर्ब ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतावन मरण उपजोलें, रुखांतावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जोयतीवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून खुर्सार जोयतीवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सुर्गींचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povet, povet, povet.
salves por tu, ovid, ovid, ovid. Nol baratso, salves por tu, sorgani sansar volya, lucha voi bova. Sorgi, Lucas soy. Salves por acina vieta, eta soy. Sorgi, Lucas soy. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणे उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातच ताणे हे कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले हे पियेया, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्यानी सासणी कराराचे हे रोग. पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासो आनी सोमेस्त मनशा पासो ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासा कोरा. Bavartaco good porgotuja. Sumia Jesu ami autokata, ani kalcit lepieta, tyle poti tu mojego Jesu, ami dusze mora porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर
आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता अशें आंकवार मारिया देवाची माय सांगाती भाग्योन जुजे तिचो पोती भाग्योन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्योन जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां वगस आनी आमकां तारणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्थाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवतकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक येता ती म्हजेर जोडटी आनी कास धाडीन आसा पूण तुजे काकलुतीन म्हजे आत्मेन तशेंच कुडीक भलायकी आनी अवकात दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू जो आमच्या जिवितान व्हड विजमितां कोत्ता ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान मला भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांत शेवंक वयतले वेळार आमी कितें गायतले D28 पेज नंबर 62. मोच्या जेवणाक येयात बाबय खोशेन बसात मोच्या कुडी रोगतात खोशेन दादो सायात. मोच्या जेवणाक येयात बाबय खोशेन बसात मोच्या कुडी रोगतात
Coscendado saia, Jesus civituce, Saudi civitamce, Jesus civituce, Saudi civitamce, Uno mulun watak, Jiman boron wotsa, Dumi sudo saya, Dusrian jiwan bora, Uno mulun watak, Jiwan boron wotsa, Dumi sudo saya, Dusrian jiwan bora, Jesus civituce, Saudi civitamce, Jesus civituce, Saudi civitamce. Moje kuri vangra, tumce kilom dia, oja rokta vangra, tumce piwon dia, moje kuri vangra, tumce kilom dia, oja rokta vangra, tumce piwon dia, Jesus civituce, Saudi civitamce, Jesus civituce, Saudi civitamce. सुम्या जेजू म्हज्या जिवितान कितलेच कोश्टांक हांव फुडें कोत्तां. ह्या कोश्टांनी तुजो सांगात म्हाका फावो जाता देखून तुका आर्गां दिता हांव जेजू. ह्या कोश्टां वेळार तूं म्हजे सांगाता चलताय, एक नवी दिशा दिताय, एक नवी वाट दाखयताय, देखून तुका दिनवासता. आमचे शिराव जेजू, आमचे शिराव जेजू, आमचे शिराव. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, खुर्सार उमकोळटाना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कोडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या खुर्सातावन उपजतल्या दैवीक जिवन आमकां भोरल्याय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता. जेजू, तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पवित्र खुर्साचे मागणे. पवित्र खुर्सा, जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पळोवंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशाकुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणे पातकाचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतलीं आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासनाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळो जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय
कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाळो जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खुशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सरतना मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो, अंतोर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भाव भयणींचो, न्हयच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलोल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानांचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडबडणारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस. मोगाळ जेजू, हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव, खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्र खुर्सा, तुजे वरवीं जेजून आदावाच्या पातकाचें बोळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जोयत व्हेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. तुजी गरज जेजूच्या खुर्सा मुखार दवर. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जोयत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक. देवाचे खुशे पोरमणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. मोगाच्या भाव भयणीनो, 2 कळोवण्यो. आमी तुमकां सांगलोले ते भाशेन आमी पर्पेच्युअल एडोरेशन सुरू करूंक सोदता. ह्या रिट्रीटाच्या घरांत आमी हें देवाची बोजोण 24 वरां सुरू करचे आदीं पयलें तुमकां सांगलां ते भाशेन मॉर्निंग 8 to इवनिंग 6 आमी सुरू करूंक सोदता. आमी मातशी रावलोलीं सगळ्या सोर भोंवतणच्या पॅरिशींचो आदार घेवंक, तांचोय सहकार घेवंक. तर एक दीस घोडे एक पॅरिशीक माग कोत्तोले हांव आनी त्या पॅरिशींतलीं वांगडी येवन हांगासर जेजू मुखार वेळ सारतलीं. तुमी कोण तर अशे परी ह्या पवित्र संस्कारा मुखार वेळ सारूंक सोदतात, तुमची नांवां तुमी ऑफिसांत दिवं येता. दुसरे सुवातेर आमची फ्रायडे सर्वीस ह्या पॅन्डेमिकाक लागून आमी बंद दवरलोली. आतां आमी परतून चालू करूंक येवजिलां. मागात बरे भाशेन सुरू जावंक हें. आदले भाशेन हें परतून ह्या फ्रायडेची सर्वीस नव्यान ओदीक नेटान फुडें व्हरूंक आमकां आदार फावो जाल्या पुरो म्हूण मागात. ह्या पासत आनी ह्या 24 वरां एडोरेशना पासतूय सगळे देवाचे खुशे पोरमणे, जेजूचे खुशे पोरमणे जाल्या पुरो म्हूण. Vitkosa movaruka karsaram chari koita Olong tu sorbonaratso nomantu kami korta Olong tu sorbonaratso nomantu kami korta Luot monas lolo porpagivo Tu sauli lego ononvo Gesù tu cercosto lotin vora Foco sudon chakamka Gesù tu cercosto lotin vora
फकत सोडूंच्याक